पूर्ण एंटायर गोंयाक आयज वोटींग आयज मतदान आनी वोटींग डे लोकसभाचे बरें दिसता की सगळे जाण आयज भायर सरल्यात वोटींग करपाक हो आमचो हक्क आणि आमच्या म्हणजे प्रत्येक नागरिकाचो हक्क वोट करप रायट मनशाक वोट करप जो आमचो देश सांबाळटलो देश फुडें व्हरतलो रायट कॅन्डिडेटाक वोट करप जो आमचे फ्युचर म्हणजे आमच्या डेव्हलपमेंटा विशयी चिंततलो तेका लागून प्रत्येक नागरिकान गोंयच्या भायर सरोंक जाय रिक्वेस्ट करता मिडियाच्या माध्यमांतून की प्रत्येक गांवांतल्यान आख्ख्या गोंयभरांतल्यान सगळ्यांनी वोटींग करचें वोटिंगेक भायर सरचें आणि आमच्या देशाचो विकास आणि देशाचो जो फुडें फ्युचर जो चिंतता तेका वोट करचें. हाजेर एकच प्रश्न पळय सगळ्यात पयलीं क्लियर करता म्हाजे विरोधक कोण ना मे बी तेंचो हांव विरोधक आसात पूण हांव सदांच काम करतना हांव सगळे जाण आमचे म्हणून फुडें सरता. आतां ज्याच्या मनात कितें कितें आसा हांव नको तुमी सांगतात विरोधक म्हणून आतां हांव नको म्हाका दिसता सगळे एका सायडीनच आहा पूण तुमी मिडिया आनी तुमकां चड खबर आसतली सो तेचेर हांव कांय कमेंट करना पूण मागता सगळ्यां कडेन की जशें म्हटल्या त्या प्रमाणे एकठांय रावपाची गरज आहा वांगडा रावपाक जाय. परत एकदां म्हणटा देशाची उदरगत आनी देशाचे फ्युचर जे चिंतूंक जाय तो तुमकांय खबर आसतलो एकच मनीस आहा आनी त्या मनशा फाटल्यान आमी रावल्यात जो गेली 10 वर्सां हे देश फुडें येला देशा म्हणजे पयलीं तुमी पळयात आनी आतां ह्या 10 वर्सांक भारत देश आमचो खंय पावला तो पळयात तेचे विचार करून आमी आयज रायट डिसिजन घेवन आमचे पूर्ण कार्यकर्ते सगळे स्थानीक आमचे वोटर्स जावं आमचे वेल विशर्स जावं सगळे एकठांय येयल्यात आनी फूल सपोर्ट एकाच मनशाक कितली वोटींग कट्टले वोटींग पर्संटेजीचेर जातली कितली पर्संटेज जातले तेचेर कळटले कितली वोटींग जातली ती आमकां जेन्ना आयज सांजे मेरेन पर्संटेज कळ्ळ्या उपरांत कळटले एक्झॅक्ट कितली वोट्स जातली पूण डेफिनेटली मांद्रेचें लीड आसतली आनी पळय सगळ्यांक वेलकम करपाक जाय कित्याक एका टिमीन जेन्ना सगळे येतात तेन्ना कशें आसता एक इंडिव्हिज्युअल प्लेयर एका टिमीन आसता म्हणजे एक बरो प्लेयर आसता तो एकटोच शो करून वयता प्रत्येक मॅचीक केन्ना खेळटाना पूण सगळे जर प्लेयर वांगडा येत जाल्यार कोण बरो परफॉर्म करतलो हे कन्फ्युजन आसता आनी ते सगळे लोकूच ठरयतात म्हणजे लोक डिसायड करतात लोक पळयतात बाबा कोण सारको बरो खेळटा ह्या टिमीन 30,000 वोटींग सगळे 30,000 एक क्लियर सांगता एक लक्षात धरचें की जो नॉर्थ गोवा उत्तर गोंयचो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आहा तो हांगासलो मांद्रेचो स्थानीक म्हणजे 3 फावटी आमदार जाला परत खासदार जाला सो तेचे कनेक्शन तेचे स्कूल कॉलेज हांगासर आहात तेचे कनेक्शन्स हांगा थोडे आसात पूण तेका डिफरन्स आमकां काय जावचो ना खंय ह्या एक सिंपथी म्हणून एक रिलेशन म्हणून खंय तरी थोडे वयर सकयल वोट्स आहेत पूण आमकां आमचे म्हणजे बीजेपी कॅन्डिडेट काय डिफरन्स जावचो ना हांवें सांगला त्या प्रमाणे प्रत्येक गांवांनी आमी लीड आसतले आनी मांद्रे मतदारसंघात नंबर 1 कॉन्स्टिट्युएन्सी लीड काउंटिंग लीडीन आसतले फुडें वयतले. काही जणांचे राती फोन गेले खंय कार्यकर्त्यांक की आमकां सोडून दुसऱ्याक हे करा म्हणून म्हणजे आतां हांव सांगिना तुमकां आमकां सोडून दुसऱ्यांक सपोर्ट करा म्हणून अशें कितें म्हणजे तेको दिवप सपोर्ट करप एंट्री मारप आनी लास्टाक अशें कितें पळय तेंचे कितें पॉलिटिकल इक्वेशनां आसतली हांव नको तूं सांगता जाल्यार तशें जालां आसतलें पूण ती पॉलिटिकल इक्वेशनां आसतली ते आपले फ्युचर सेफ करपा खातीर आसतलें तेचेर आमी कमेंट करया नाका पूण इतलेंच सांगता कितलेय कोणी कितें करूंक काय फरक पडचो ना लोकांनी ऑलरेडी डिसायड केला आनी आमी कन्विन्स केला कित्याक लागून वोट मारूंक जाय आनी डेफिनेटली वोटींग जातली आमच्या केंद्रांत.